भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। म्हज्या मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळा दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकान 22:2 आमकां म्हणटा जण एकल्यांचो दीस आयचो आशिर्वादाचो नंदन असो बेसव असो आनी कुरपेचो जावं प्रत्येक तरां देवच आमच्या मुखल्यान ह्या दिसांनी वचूं आमकां राखून व्हरूं सांबाळून व्हरूं सगळ्या वायटांतावन सगळ्या विघ्नांतावन उतार म्हणटा जण एकले म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्वेस्पर म्हजे खडाप सर्वेस्पर म्हजे खडाप म्हजे कोटे म्हजे खोटे म्हजो सडवणदार म्हजो सडवणदार म्हजो देव म्हजे खडाप म्हजो देव म्हजे खडाप ताचे थंय घेता हांव वासरो ताचे थंय घेता हांव आसरो ताचे थंय घेता हांव वासरो ताचे थंय घेता हांव आसरो होळीच्या सर्वेस्पर स्तुती फावो सर्वेस्पराक स्तुती फावो ताका हांव उलो मारता ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता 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 मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घाल्लो मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घाल्लो विनाशाचे आवर म्हजेर आयले विनाशाचे आवर म्हजेर आयले पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो पाताळाच्या दोऱ्यांनी म्हाका रेवड घालो मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पर हांवें उलो मारलो म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें आनी उलो म्हज्या मारलो देवाक हांवें बोब मारले आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब आनी मारली म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आपल्या मंदिरांतावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आपल्या मंदिरांतून ताणें म्हजो ताळो आपल्या आयकलो मंदिरांतावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आपल्या मंदिरांतून ताणें म्हजो ताळो आपल्या आयकलो मंदिरांतावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आपल्या मंदिरांतून ताणें म्हजो ताळो आनी आयकलो म्हजी बोब ताच्या कानार पडली आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली अर्गा तुका बापा अर्गा तुका बापा अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका पवित्र आत्म्या अर्गा तुका पवित्र हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचें अपुर्बायेचे उतार आमी सकाळीच्या वेळा उसारला कित्याक म्हणल्यार उतार म्हणटा आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली
आपल्या मंदिरात हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोप ताच्या कानार पडली. एक घडी जाता जाल्यार आमच्या हात उक्ते दवरया, आमचे दोळे जाता जाल्यार दांपया आनी त्या देवाक अर्घ दिवया. म्हणल्यार बाप्पा तुका आमी आज सकाळी चेडो अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिनवासताव, कित्याक तूं विस्वासी, दयाळ आनी काकूदार जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय, तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. बापा आयचो दीस तुवें दिल्ल्या खातीर वायरलातावन, डेंगू म्हणल्यार मरेकार पिडेतावन, वेदर कितली बाबडी कश्ट ते आसा तातूंतल्यानी तुवें आमकां राखल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिताव, वाकणटाव, दिनवासताव आनी तुका होगोळसिताव. मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान देवाचे उतार जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 22 14 ओळी 19 आमकां म्हणटा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 आमकां म्हणटा. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात, कित्याक म्हळ्यार हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात, देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेता तुमच्या मध्ये, हांव जियेता तुमच्या मध्ये. इसाया प्रवादे पुस्तकांत 22:50 ओळी 4 आनी 5 एक घडी आमकां वाचता जाल्यार आमकां बो आपुरबायन कळटा. म्हज्या मगाच्या न्हू हांवें ल्हानशे काणी आयकल्ली ती तुमच्या मुखार दवरता. एका ल्हान भुरग्याक हे पेटो घेवचे भारी मान आसलें आनी ताणें दिल्ले पयशे जमयले आपल्या बापाय लेगीत म्हणलो, डाडा म्हाका पेटो जायची. बापाय म्हणो, नाका पुता तुका पेटो नाका. परतून तो जीत करी लागलो, जमयले पयशे सगळे घेवन हे पेटो विकचे त्या शॉपान गेलो आनी थंयच्या मालिका लेगीत म्हणूंक लागलो की दुकानदाराले म्हणून म्हाका पेटो जायची. ताणें जायते पेटे दाखयले, एक्की पेटे ताका खुशी येवना, एक्की पेट्याचे ताका मन येवना. लास्ट दाखोवन तोच मालीक कांटाळलो आनी तो म्हणूंक लागलो की एक काम कर, आतांच थोड्या दिसांनी ह्या कॉलग्यान पेटे काडले आसा ते तुका दाखयता. ह्या पेट्याच्या आवयक आनी ह्या पेट्यांक घेवन तो मालीक भायर येयलो आनी पेटे भारी फुडफुडीत आसले, भारी सोबीत आसले, बट खंयचेय पेटे ताका लायक जावना. एक पेटो ताका लायक जालो आनी मालिकाले म्हणालो म्हाका होच पेटो जाय. तो म्हणा लागलो की हो पेटो अशेंच व्हर तूं. तो म्हणा ना, ह्या पेट्याची किंमत कितले म्हण म्हाका सांग, कितले मोल म्हाका म्हण सांग, तितले मोल दिवन ह्या पेट्याक हांव घेवन वेता. तेन्ना तो म्हणो नाका म्हाका पयशे नाका, ह्यो पेटो अशेंच तूं व्हर. कितले जाण आयकुना, हो भुरगो म्हणून म्हाका ह्या पेट्याचें मोल तुवें सांगिचेस, तेन्ना मात्र हांव पेटो व्हरता. आनी इतले जीत केल्ले पळोवन तो दुकानवाला म्हणा लागलो की अंगडीवाला म्हणा लागलो की कित्याक तूं इतले जीत करते आसय, कारण कितें. तेन्ना ताचे पॅन्ट निकळयले आनी म्हणा लागलो की ह्या पेट्याक पांय ना, म्हाकाय पांय ना. म्हाका कळीत आसा म्हजें मोल कितें म्हणून, म्हाका कळीत आसा म्हजो डॅडी कितल्या मोगान म्हाका पळयता. म्हाकाय त्या पेट्याक तितल्याच मोगान पळोवचें. जांफ्रो तुवें त्या पेट्याक मोल नातल्या बरी तुवें लेखलें जांफ्रो, त्या पेट्याचें मोलच तुका कळीत ना जांफ्रो. आज म्हजें मोल कितें म्हणून म्हज्या डॅडीक कळीत आसा, त्या पेट्याचें मोल कितें म्हूण म्हाका कळीत आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या खातीर जेजू म्हणटा की प्रत्येक तरा हांव जियेता देखून तुमी जियेचे, कित्याक तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक उडास दवरा. जेजू आमकां जियोंक शिकोवंक आयिल्लो, त्या खातीर म्हणटा की हांव जियेता देखून तुमी जियेचे. आमच्या जिवीत इल्ले समस्या आयिल्ल्या वेळार हांव सुसायड करता, घर सोड धांवता, घोवाक सोड धांवता, बायलेक सोड धांवता, काम सोड धांवता, कितली चिंता आमची जावन आसा. आज म्हजे जेजू म्हणटा, बो आपुरबायन आमकां म्हणटा की पळया जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:14 म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव तुमच्याशी परतून येतलो. हर एक दीस जेजू म्हणटा हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, सदांच हांव तुमच्या सांगात आसा, संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. त्या खातीर परतून जेजू म्हणटा की 22:14 म्हणटा की तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. हांव आयला प्रत्येक तुका शिकोवंक, म्हज्या सांगाता जियेया, हांव तुका जियोंक शिकयता, हांव तुका जियोंक शिकयता.
हो तरणाटो भुरगो म्हणा लागलो की म्हाका पांय ना, हांव म्हज्या बापायच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा. म्हजो डॅडी म्हाका कांय सुणें करना. तूं इतले पेटे पोसलाय, हो एक पेट्या पांय ना म्हणून निग्लेक्ट करते आसाय गे. म्हज्या मोगाचें त्या भुरग्याची चिंता पळया. आज आमच्या दृश्टीन आमच्या दोळ्या मुखार आमी कितलो निग्लेक्ट करना गे. हांव तुमकां एक घडीच सांगता. सुमार 2.5 वर्सां पयले एक दादलो म्हज्या लागीं आयिल्लो आनी म्हणा लागलो की ब्रदर, हांव म्हज्या सोसायटीन नाकारी मनीस जावन आसलो. नाकारी कोणाकच युजलेस म्हणल्यार बरी. कित्याक हांव जायते पियातलो ब्रदर, रोडार न्हिदतलो, फुटपाथार न्हिदतलो. मात्र न्ही म्हज्या बायलेनी घरांतून भायर गेले, भुरगीं वळखाना जाली, कोणाचो आदार म्हाका नासलो. तसल्या संदर्भार एका मनशान म्हाका जिवीत कितें म्हण दाखयलें आनी आपल्याचे पयशे खर्च करून एका रितीरे म्हाका ताणें धाडले. त्या रितीरेन म्हजें जिवीत परिवर्तन जालें. एक नवो व्यक्ती जायचे म्हण चिंतलें हांवें. तशेंच घरा म्हाका कोणें एंट्री दिवना. हांव सीदा म्हज्या फ्रेंडाच्या घरा रावलो, दुबय गेलो, थंय काम करूंक सुरू केलें. करता करता वाडा वळेर येवन पावलो. बेबदेपणां तर कंप्लिटली सुटका जावन घेतली. मात्र न्ही की ब्रदर कांयच नातल्या फुटपाथार जियेत. हांव शिकपी म्हाका कोणें फसयल्ल्या कारणा खातीर फुटपाथार येवची परिस्थिती म्हज्या जिवितान पडली. हांव फुटपाथार आयिल्ल्या वेळार जितल्या पयल्याक कितल्या लोकांक हेल्प केला सगळ्यांनी म्हाका सोडलें. मात्र न्ही की म्हज्या कुटुंबादारांनी म्हाका सोडलें. ब्रदर दुबय म्हाका बरें काम मेळ्ळें. थंयच्यान उदरगते पावलो. हांव त्याच गांवांत 1.5 लाख रुपये म्हयन्याक जोडूंक सुरू केलें. म्हज्या कुटुंबादाराक कळ्ळें हांव सुदरला, हांव इतले पयशे जोडटा म्हणून. सगळीं म्हज्या लागीं येवंक सुरू जालीं. ब्रदर एक म्हज्या भुरग्यां ओट्टो, म्हज्या बायले ओट्टो हांव बऱ्या रितीन आसा. आतां माया मोगान आसा जाल्यार जें कितें जालां पाटली घडिता ती म्हज्या जिवितां विसरोंक जायना. नाकारी जावन आसलो वय, पाडारी जावन आसलो वय, हांव फुटपाथार पडलो वय, कोणेंय म्हाका म्हजी मुस्ताकी बदलूंक ना. कोणेंय उपाशी आसल्या वेळार जेव म्हण दिवना. त्या टेन्शनां पियोन म्हजें जिवीत हांवें व्यर्थ करून घेतलें. जाल्यार एकल्यान म्हाका वयर काडलें. तो जावन आसा म्हजो जेजू, तो जावन आसा म्हजो जेजू. म्हाका न्हू ताका दिवता सांगता हांव जियेता देखून तुमी जियोंक जाय. जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना फरिजेवाचे शास्त्रांचे सगळे केन्नेची उतरां ताणें आयकली. जाल्यार जेजू जियेलो. कित्याक म्हाका आनी तुका जियोंक शिकोवच्या खातीर. आज म्हज्या मोगाचें न्हू त्या जेजूच्या पावलां धर आमचें जिवीत आमी मुखार व्हरया. संवसाराच्या कश्टाचेर न्हय, संवसाराच्या अस्कतकायेचेर न्हय, संवसाराच्या खंयच्याय वायटाचेर न्हय, म्हज्या जेजूच्या पावलां घान हांवें देस काडूंक जाय. त्या खातीर जेन्ना जेजूच्या पावलां घालता आसतना पडच्या सुवात येता तो ओकल धरतलो, राखतलो आनी सांबाळटलो. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. महात्कार्या केल्यान सर्वेस्पोरा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. मरसोना वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय
सोडवणार तुझो जालोय देखून तुका आज अर्गां दिता तुझी नांवां काढून स्तुती गाता सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. प्रेज द लॉर्ड. फ्रांसिस्का म्हणली बहीण गोंयांत तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, काजार जावन 12 वर्सां जाली. म्हज्या घोवाक भायल्या गांवाक कामाक वचोंक जायनातलें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आनी सदांच 3 तावन 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेवन मागोन आसल्यांव. आतां ताका कताराची विजा मेळोन बरें काम मेळ्ळां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी दुबई रावता. म्हज्या धुवेक 5 वर्सां तावन स्कीन एलर्जी आसा. ताका दुबयची वखदां जायनात. देखून हांव इंडिया तावन वखद धाडून दितां. ह्या पावटी एलर्जी आयली आनी म्हाका ताका वखद धाडूंक जालें ना. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आनी आतां देवाच्या उतरान ताका बरेंपण लाभलें आनी ताची सगळी एलर्जी गूण जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 86 verse 5 to 9. जण एकले सांगाता म्हणया आनी 2 टेस्टिमोनी आमी आयकूया. सोम्या तू दयाळ आनी बगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. म्हजे विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता. कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदें तुज्या सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच ना. सर्व राष्ट्र येवन तुझे आराधन करतली सोम्या आनी तुझ्या नावाची महिमा गायतली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण गोंयांत तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक हार्ट अटॅक आयिल्लें. तेन्ना ताका आमी आस्पत्रेक व्हेल्लें आनी ताचें ट्रिटमेंट चालू आसलें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आनी आतां तो डिस्चार्ज जाला आनी तो हुशार आसा. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव म्हज्या दुवेक बरी सैरीक सोदून आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां ताका एक बरी सैरीक मेळोन डिसेंबरान ताचें काजार जालें आनी तशेंच ताका ताचे काजाराच्या दाळा भलायकी बरी नातली आनी सर्जरी जाल्ली. तेन्ना आमी परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां तें हुशार आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचो बाप मोगाळ, आमचो बाप दयाळ, आमचो बाप विस्वासी. ताच्या भुरग्यांक तो सांडिना सोडिना. एकच मागा, बापा तुझ्या मोगान म्हजे काळीज फुलपय. बापा तुझ्या मोगान म्हजे काळीज फुलपय. बापा फुलपय फुलपय. बापा हांव सकयल पडल्या रे, नाका रे जाल्या रे, तूं म्हाका वयर उबारना सय. बापा बापा आज कितले रितीन वायटाक सांपडला रे,
पुता ये म्हणून परतून आपोवन आसाय बापा. त्या तुज्या अगणित मोगा खातीर, त्या तुज्या काकोती खातीर आज हांव तुका अर्घ दिता बापा. बापा ह्या संवसाराची वस्तू सांपडोवन तुज्या मोगात आमी पयस वेते आसा बापा. बापा आज लास मुचे काळीस तुज्या मोगान, तुज्या मोगान, तुज्या मोगान मागया म्हज्या मोगाळा बापा. जेजूच्या नांवान मागता ह्या कठीण पावसात वारी कितलो व्हायरल फिवर, डेंगू म्हणल्यार पिडेक इन्फेक्शनां वळख जालात बापा. त्या स्वता अवघड अनाहुता चलोन आसा. प्रत्येक कठीण पावसात वारी उदा बोर लुकसाण लोकांक जाला बापा. काकूळट कर तुज्या भुरग्यांची. तुजी भुरगीं थंय ते सांपड नासतात बापा. पैणाऱ्याचे पैण लेट जावन आसा बापा. बापा हॉस्पिटलां भरोन आसतात बापा. प्रत्येक तर वयसाक टायम नासतना आसात बापा. बापा काकूत कर बापा तुज्या भुरग्यांची. आज आमकां राखून वर सांबाळून वर मारेकार पिडेतावन, कश्टातावन, अनवरतावन, इरारयतावन तुज्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण लाभय. तुज्या भुरग्यांचेर तुजी नदर लाय. दया दाखय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट 26, 27, 28 विनालया वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. आज प्रत्येक बिजनेसान कश्ट जाल्ल्या खातीर, बिजनेसान सांपडल्या खातीर, रीण रस्त्या जण एकल्या म्हण विशेष आराधन मागया. देव आमकां आज नेम फलां आमची वाट उक्ते करतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 7 तावन 12 वरां पर्यंत लाईव्ह आराधन आसतले. भाग घेया. तुमच्या घरांत मोबायल ऑन दवरा. जेजूची कृपा आमच्या कुटुंबात देवन येवं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण दुबयतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका इन्स्ट इन्फेक्शन आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आतां म्हजें इन्फेक्शन गूण जालां. तशेंच हांवें म्हज्या घोवाच्या नव्या कामा खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां ताका एक बरें काम मेळ्ळां. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता म्हणली भयण बेंगळूरतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दोंपराची गांठी मस्त दूख आसली. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलीं. आतां म्हज्या दोंपराची गांठयेची दूख कंप्लिटली गूण जाल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण गोंयांतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत काम करतना सिडयेर थावन पडोवन ताच्या नाकाक मार जाल्लो आनी ताका आमी आस्पत्रेक व्हेल्लें. तेन्ना डॉक्टरान नाकाच्या भितर मार जाला म्हणून सांगलें. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव आनी तो आतां हुशार आसा. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सविता म्हणली भयण कॅनडातावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हाका विजा मेळच्या खातीर आनी कॅनडांत म्हज्या कुटुंबा सांगाता सेटल जावच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां 2 म्हयने जाले. आतां हांव कॅनडा येवन म्हज्या कुटुंबा सांगाता आसा. तशेंच कॅनडा गेल्ल्या मागीर म्हजी भलायकी बरी नासली. तेन्ना परतून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां देवान म्हाका आपोवन संपूर्ण गूण केला. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.